नमस्कार. आज डॉक्टर प्रमोद सावंत गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री हाचो जल्मदीस. हांव भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन आनी तशेंच गोंयच्या सगळ्यांच्या वतीन हांव तांकां वाडदिसाच्यो घुनघुनीत परबी दितां आनी देवा लागीं मागतां की तांकां बरें आयुश्य आरोग्य मेळचें. फाटलीं 7 वर्सां गोंयच्या मळाचेर मुख्यमंत्री म्हणून काम करतना दोतोर प्रमोद सावंतान केल्लीं अनेक कामां आमकां लक्षांत आसा. आनी ठळकपणान सांगपाचें म्हटल्यार म्हजें घर नांवाची स्कीम आसूं किंवा सरकार तुमच्या दारी हो उपक्रम आसूं, वेगळ्या वाटेंतल्यान लोकांची सेवा करतना सकले स्तराचेर पर्यंत पंचायत लेवलाचेर पर्यंत लोकांच्या दारांत वचून त्या सरकारी ऑफिसरां कडल्यान तांकां मदत करपाचो तांचो आवेश तातूंतल्यान प्रगट जाता. विरोधकाची कामां करतना सुद्दां तांणी खंयच हात फाटल्यान घेतलो ना आनी एक देगजिणी अशी जीण व्हरतना तांणी दाखोवन दिलें गोंयचो मुख्यमंत्री हो फक्त सत्ताधारीच न्ही जाल्यार सगळे 40 मतदारसंघांतलो मुख्यमंत्री आसा. गोरगरिबाची सेवा करतना जाणट्यांक नेणट्यांक तशेंच ल्हान भुरगीं सुद्दां अपुरबायेन आमचो दोतोर हो शब्द म्हणटना भारतीय जनता पार्टीच्या ह्या हातूंत भितर फाटल्या 7 वर्सांच्या हातूंत भितर ह्या वाडदिवसाच्या निमतान परतून एकदां देवा लागीं मागतां की तांची कारकीर्द तशीच फुडें वचची आनी त्याच बरोबर देवान तांकां राखण दिवची आनी तांच्या हातूंतल्यान गोंयची आनी समाजाची आनिकूय बी चडांत चड बरी सेवा करची. देव बरें करूं. हॅपी बर्थडे डॉक्टर प्रमोद सावंत.